नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साष्टकारी कार्यावळीक तुमकां सगळे येवकार. मडगांव आनी मडगांवची दुखणी हो आतां म्हाका दिसता की एक सदांकाळ चर्चेचो विशय आसपाक शकता. अशे तरेची सद्याक मडगांवची स्थिती आसा आनी ह्याच फाटभुंयेचेर मडगांव सुदारपा खातीर म्हणून एक मास्टर प्लॅन एक जी-सुडा कडल्यान येता. त्या हाका लोक येवकार दिवपाचे सोडून ताका विरोध करतात आनी अशें म्हणटात की हो मास्टर प्लॅन आसा तो फक्त आमचे अशें एअर कंडिशन हातूंत बसून तयार केल्लो मास्टर प्लॅनांत तातूंत भितर नेमकी मडगांवची दुखणी कितें आसा ताजेर उपाय कितें हें दिश्टी पडना. आनीक हो जेन्ना मास्टर प्लॅन चर्चेक आयिल्लो तेन्ना आमचे युनायटेड गोवन्स फावंडेशनाचे प्रेसिडेंट डॉक्टर आशिश कामत हे आमचे मुखार आसात. आशिश, तुवें हाजेर आवाज केल्लो, स्पेशली टॅक्निकल हातूंतल्यान तुवें ताजेर हें केल्लो. एकंदर जर पळयलें जाल्यार इतलो तेंप आमी मडगांवचे लोक आसात ते मास्टर प्लॅन जाय म्हणटाले. आतां मास्टर प्लॅन तयार जाता, ओपोज कित्याक जाता? ओके, हांव बेजिकली प्रेसिडेंट युनायटेड गोवन्स फावंडेशन 2016 आमी ओडीपी जी आसा ते आतां दुसऱ्यांदा आमी चॅलेंज केल्या आनी ओडीपी 2028 जो आसा जे आमचे पेटिशन आसा PIL 65/2019 ते अजून कोर्टान आसा, अजून तो निकाल लागलो. तुवें जो प्रश्न केलो तो सारको आसा, बट हांव एक उदाहरण दिवपाक सोदतां सो दॅट दे इज कॉन्टेक्च्युअलायज करपाक. आयच्या दिसा एक 64 वर्साचो गोंयकार दोतोरा कडेन येता आनी बेजिकली तो दोतोराक सांगता की ताजी आतां हेल्थ कंडिशन सारकीच बिगडल्या आनी हो जो गोंयकार आसा ताच्या चलयेचें लग्न आसा, ताजे खातीर ताका मातसो फिटूय जावपाक जाय. जाल्यार जो दोतोर आसा तो ताका सांगता तुवें आतां मातशें चलपाक बी जाय, कितें नाजाल्यार कितें हालचाल करपाक जाय. तें एडवायस घेवन तो घरा येता आनी बायलेक सांगता आनी तेन्नाच तो आपुणूय चिंतता की आपल्याची लायफ 64 वर्सां कशी गेली ती. कित्याक ताजे नशिबान ताजे आवय बापूय बरे आशिल्ले, म्हणल्यार जल्माक आयिल्लो तेन्ना ताजी सिच्युएशन म्हणल्यार हेल्थ बी सगळी बरी आशिल्ली, देवाची सगळी ब्लेसिंग ताजी बरोबर आशिल्ली. आनी जेन्ना तो 13 वर्सां आशिल्ली तेन्ना आवय बापायन ताका एक स्कुलान घाल्लो. पूण ताजें नशीब इतलें वायट की ताजो फक्त एक मिस्टेक म्हणल्यार तो आपल्या खातीर केन्ना उबो रावलो ना. नाजाल्यार आनी ताजे आवय बापूय सुद्दां तांचो विश्वास त्या स्कुलान इतलो आशिल्लो की तांणी केन्ना दखल दिली ना. आनी इतलीं वर्सां म्हणल्यार 13 वर्सांचे आज पर्यंत ताजे जे कितें ते स्कुलांतले टिचर आनी मागीर फुडें लायफ गेली ताजी गायड्स आनी सगळेच ताका बाबत मेळ्ळे, जांचो फक्त मोटीव आशिल्लो की आवय बापायन जे पयशे दवरल्या ते आमी कशें करून खावपाचे, चल्याचे कितें जाता ते ताका पळोवपाचें. हे तूं मडगांवच्या बाबतींत सांगता? आतां तुका मडगांवच्या बाबतींत सांगता. ओके. 1961 पुर्तुगेज गेले, 1974 TCP एक्ट आयलो 13 वर्साचेर. TCP एक्टान प्लॅनिंग एक्चुअली टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग. सो तेन्नाच्यान 1977 तांचे PDA रूल्स जाले, प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी. म्हाका दिसता 94 आमची साउथ प्लॅनिंग ऑथॉरिटी जाली आनी 2005 तांणी आनी हें केलें, फोंडा आनी ते सगळे आशिल्ले. आतां PDAची रिस्पॉन्सिबिलिटी पळय कितें आसता ती. पयलीं म्हणल्यार तांच्या एक्टानूच तांणी सेक्शन 26 अंडर एक लँड यूज मॅप आनी रेजिस्टर करपाक जाय. आतां लँड यूज मॅप रेजिस्टरान तांणी सगळे जे आयच्या दिसा तुजी भुंयेचेर कितें आसा ते ताजो एक्चुअल सिच्युएशन रिफ्लेक्ट करून घेवपाक जाय. म्हणल्यार ताजी वेकंट प्लॉट कितें आसा, रेजिडेन्शियल, कमर्शियल, इंडस्ट्रियल आनी रिक्रिएशनल, पब्लीक युटिलिटी आनी सगळे डिटेल ते हाजेर आसपाक जाय. टू दी लास्ट एक्शन आमचे कडेन तो प्लॅन बी सगळो म्हणल्यार रेजिस्टर कशें आसपाचें तें गव्हर्मेंटा कडेनूय आसा. ते एकदां लँड यूज जातरी तांणी ते आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन म्हणून करपाक जाय. नांवा वयल्यानूच पळया, इट इज आउटलायन. म्हणल्यार ते आयडेंटिफाय करता की बाबा कॉमन थंय चडूच रेजिडेन्स आसा आनी थंय हेरिटेज झोन आसा, थंय तुका कमर्शियल हें करपाक मेळपाना. सो वी हॅव टू कॉन्सन्ट्रेट ऑन दॅट एस्पेक्ट ऑफ डेव्हलपमेंट. ओके.
आनी मडगांव सेंट्रलान बाजार. दोंदो बाजार. हय बाजार म्हणल्यार थंय कशें हें करूं. सो बेजिकली इट इज आउटलायन प्लॅन. आतां आनी एकदां आउटलायन सेक्शन 29 अंडर एकदां आउटलायन प्लॅन जालो मागीर सेक्शन 31 अंडर तांणी कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन करपाक जाय. कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन जो आसा तो मायक्रो प्लॅनिंगान वता. कितली हायट आसपाक जाय, कितें FAR आसपाक जाय, आनी कितें रस्त्याची वीथ कितली आसपाक जाय. सो इमॅजीन की 1974च्यान अजून पर्यंत आमचे कडेन एक कॉम्प्रिहेन्सीव डेव्हलपमेंट प्लॅन ना. CDP नाच. एकदा 2009 काय कितें हांव जेन्ना डेटा चॅक करतालो तेन्ना कळिल्लें की राहुल देशपांडेन फॉर GSIDC ही हॅड प्रिपेर्ड राहुल देशपांडेन एसोसिएट 2009 तांणी एक CDP तयार केल्ली पण ताजो फुडें कितें जालें तें आमकां खबर फायनलायज जालें. सो इतली वर्सां आतां PDN चेअरमॅन येतात आनी चेंज जायत वतात आनी दर चेअरमॅनाक एक नवीन ODP करपाची आशा आसता. आनी ही जी ODP आसा ती आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन जो आसा तो फक्त स्वता डेव्हलपमेंट आवर डेव्हलपमेंट प्लॅन जावन भायर पडटा. आनी तुमी एक्सपिरियन्स केला आसतलें की मडगांवकाराचे आनी फातोर्डेकाराचे कोणूच चिंतना. इट इज अ पेंटिंग एक्सरसाइज. आनी जे आतां ह्या 64 इयर्साचेर जेन्ना कोण एक कन्सल्टंट येवन सांगता की आपूण तुका 20 दिसान तुका सारको तरणाटो करून सोडटलो तेन्ना ते डावटूय येता की बाबा आय विल बी एबल टू सस्टेन जे कितें तुजी प्लॅन आसता. सो दॅट इज दी बेसीक सिच्युएशन. आशिश तुगेलें मातशें कितें जालें की टॅक्निकल हातूंत भितर येयलें म्हाका सारको ले मॅनाक जर कळपाक जाय जाल्यार तुज्या कोतान मडगांवाक कितें आसपाक जाय आनी ह्या प्लॅनाक कितें ना. ओके सो कितें कितें आसपाक जाय कितें मडगांवांत जर आतां डेव्हलप करपाक जाय. आमच्या मडगांवांतलो मेन प्रॉब्लेम जर आसा तो म्हणजे आमचें ट्रॅफीक कंजेशन. एक दुसरें म्हणचे आमकां आमच्या पार्किंगा खातीर आमचे कडेन हें ना जागे ना. सोल्युशन दिता हो मास्टर प्लॅन ताजेर ना. तूं जेन्ना म्हणटा मडगांव डेव्हलप कशें जावपाक जाय एक्चुली एक वटेन जर पळयलो जाल्यार दर मडगांवकार जो आसा तो त्या प्लॅनान सहभागी आसपाक जाय हें पयलीं. आनी जेन्ना हांव म्हणटा दर मडगांवकार तेन्ना तो भुरगोय त्याच हातूंत येता. बिकॉज 2011चे जर सेन्सस पळयले 1.5 लाख कितें 1,06,000 कितें मडगांव पॉप्युलेशन आशिल्लें तातूंतले 10% भुरगे आशिल्ले. आयच्या दिसा जर पळयले तांकां खेळपा खातीर ग्रावंड खंयच ना. ओपन स्पेस जो तांणी म्हणिल्लो प्रेझेंटेशनान 131 ओपन स्पेस ते ओपन स्पेस तुका खंयच दिसपाना. तुका खबर आसतलें की पयलीं एटलिस्ट घरांतल्यान भायर तरी आमकां खंय नाल्यार खंय खेळपाक जागो मेळटा. सो तें प्लॅनिंग सगळें पाड घालून उरयलां. तूं आनी दुर्दैवाची गजाल म्हणल्यार आमचे कडेन एक गार्डन आसा पण त्या गार्डनाक सदांच लॉक आसता. न्हय गार्डनान लॉक एक बरें आसता पूण जे दुसरी सायडीन पळयलें तूं खंयचो आवय बापूय भुरग्यांक थंय धाडटलो. सेक्युरिटी काय ना, डेव्हलपमेंट काय ना. एक डेव्हलपमेंट जाता ते भायले सायडीन सगळे बोर्ड लायिल्ले आसता एडवर्टिजमेंटाचे. आतां रॅलीज करपाक स्टार्ट केले. हय. सो इट इज म्हणल्यार आनी दुसरें म्हणल्यार तूं म्हणटा तशें ट्रॅफीक कंजेशन. जेन्ना जशी आमची पॉप्युलेशन वाडत गेली आनी ट्रॅफीक वाडत गेलें सायज ऑफ द रोड वाडना. आनी आयज जर तुवें त्या प्लॅनान पळयल्लें जाल्यार ते मास्टर प्लॅन 4041 तसोच त्या हिशोबान जर तुवें पळयलो ते रस्ते एटलीस्ट 10 मीटर आसपाक जाय. ताजे भायर ताजो प्लाझा आसपाक जाय. आनी बाकी सगळे जर हें केलें रिक्रिएशनल पार्क म्हणून दाखयल्या मागीर पेडेस्ट्रियन फुटपाथ दाखयल्या म्हणल्यार ताजी व्हडली इशू पळय. त्या दिसा तांणी प्रेझेंटेशनां आमकां कितें सांगलें लोकांक की MMC वेबसायटीचेर हो फूल प्लॅन आसतलो. आयचे दिसा अजून पर्यंत तो प्लॅन ना. हांव त्या दिसाच्यान आतां 4th रिमायंडर धाडलो तांकां की प्लॅन ना. सो बेजिकली तांचो हो जो होल उद्देश आशिल्लो तो बेजिकली लोकांक फटोवपाचो आशिल्लो काय अशें काय दिसता. अक्षरशः ते पळोवन करूंक नाका. तूं म्हणटा अजून प्लॅनूच तयार जालो ना आनी फकत येवन ते प्लॅन तयार जाला म्हणून सांगला अशें म्हणपाचें तुका ना. तुवें जर तो प्लॅन पळयलो इट इज एन ओवरऑल प्लॅन. तो म्हाका स्पेसिफीक सांगना की बाबा कॉमान कितें जातलें. बरें म्युनिसिपल गार्डन आसा आयच्या दिसा आतां इशू मेन इशू ताजो कितें मुद्दो कितें आसा की तो जो प्लॅन आसा तो 2031 ODPचेर ताणें ताजो आदार धरलो. आतां 2031 ODP जे आसा इट इज बेजिकली मेड आफ्टर 2028 ODP. आनी 2028 ODP जे आसा
ताजो एक लँड यूज आशिल्लो जो आयच्या दिसा चॅलेंजान आसा. सो इजी 2031 जी ODP केल्या न्हय ती लँड यूज इज अंडर चॅलेंज इन RPIL. ओके. सो वेन यू आर स्ट्रक्चरली रॉंग आणि तुका आयच्या दिसा ग्राउंड रियालिटी खबर ना, ताजेर जो बोंगलो बांदला ताजी फाउंडेशन कितली घट आसा तें कोणाकूच खबर ना. सो जो ताणी जो प्रेझेंटेशन केला न्ही इट इज अ जेनरिक प्रेझेंटेशन अंडर आयडियल सर्कमस्टन्सीस. म्हणजे आयच्या दिसा जर सिटी डेव्हलप करपाक सोदता इतलो वायट रस्तो आसतलो आनी इतले वायट रस्त्याचेर आपूण हें करतलो, पण ताणी हें आधार घेतलो ना की बाबा आयच्या दिसा रस्तो फक्त 5 मीटर आसा, 10 मीटर न्हय, आनी जर आनी 1-2 मीटर वाडयलो जाल्यार दुसऱ्याच्या घरान वतलो म्हणून. सो आशिश, इतले त्या दिसा जेन्ना हो प्लॅनाचेर चर्चा आशिल्ली, शेवटी ताणी जे कोण प्लॅन दाखयताले सादर एक्सप्लेन करताले आनी मान्य केलें की आमी हो प्लॅन तयार करता आसतना लोकांक विश्वासात घेवपाक आशिल्ले, तशें घेवंक ना. इवन कावन्सिलर्स तांकां सुद्दां विश्वासात घेवंक ना अशें आतां कितले तरी कावन्सिलर्स सांगतात. सो अशें हो अकस्मात इतले आमकां घाईन करपाचें कारण अशें कितें दिसता तुका? मेन म्हणल्यार तूं म्हणटा अशें एक हें की पयलीं एक सगळ्यांक जे स्टेक होल्डर्स आसात, स्टेक होल्डर्सा परस थंय कन्सर्न जे रावपी आसात, स्पेशली आमदार जावं किंवा आमचे नगरसेवक जावं, हांकां विचारून कितें सिच्युएशन हें पळोवन मागीर अशें प्लॅन. एक्चुअली म्हजे प्रमाणे एक्चुअली एक चेन आसपाक जाय. म्हणल्यार पयली कॉन्स्टिट्यूयंट जो येता तो सिटीजन, एवरी सिटीजन. फर्स्ट पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट येता ताजो कावन्सिलर. कावन्सिलर मागीर म्युन्सिपालिटीन सगळे आपल्याचे म्हणल्यार प्रपोजल जे आसता ते म्युन्सिपालिटीन वता. म्युन्सिपालिटीन तांची डेव्हलपमेंट प्लॅन करून डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटीन पयली घालपाक जाय तांणी. ते अजून पर्यंत केलें ना. ओके. म्हणल्यार तांकां डायरेक्शन आयिल्ले हायकोर्टांतल्यान ती केस आमचीच आशिल्ली, युनायटेड ड्रोन्स फाउंडेशनाची आशिल्ली फॉर ऑल पंचायत एज वेल एज म्युन्सिपालिटीज, की तुमी इयरली डेव्हलपमेंट प्लॅन करून तुमी फुडें डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग कमिटी कडेन घालपाक जाय. सो हो चॅनल जेन्ना फॉलोच केलो ना तेन्ना मदींच उठून एक डेव्हलपमेंट प्लॅन आपल्याचेर ओडून घेवपाचो जो म्हणल्यार तांचो जो प्रयत्न आसा तुमचे आमचेर धुकलून दिवपाचो एक्चुअली इज रॉंग. पण हातून कितें जाता की खंय नाल्यार खंय आमीय चुकल्या. कित्याक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी पळयल्या जाल्यार आमी गोंयकार एवरी सिटीजन सी हे जे पब्लीक जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसता दे आर पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह. आमी निवडून दिल्ले अँड जर सिवीक सेन्स जर आमकां ना खंयच्या मनशाक निवडून दिवपाचो देन इट इज बेसिकली अ रिफ्लेक्शन ऑफ अस. ओके. आनी सेकंडली जो पर्यंत आमी हे मडगांव ही आमची पार्श्वभूमी म्हणून मानून आनी तशेंच त्याच भशेन आमी त्या रोडाचेर आमी ट्रॅव्हल करपाना तो पर्यंत आमचे आउटकम मडगांव आमचे काळजातले मडगांव नासतले तो पर्यंत वी शूड नॉट एक्सपेक्ट. कित्याक तुवें उदळ म्हणलें की काउन्सिलर्स सेड दॅट दे वर नॉट टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. हांव अशेंच म्हणटा कन्सिडर दॅट ऑल 25 काउन्सिलर्स वर टेकन इन टू कॉन्फिडन्स. हाऊ मेनी ऑफ देम केपेबल टू अंडरस्टँड or let them all sit together and we will question them. Okay. The citizens. Okay. So it is like पण हांगा कितें आसा की one is that I believe अशें दिसून येता की आमी पॉलिटिकली डिवायडेड आसा. Secondly, other than our divisions, political divisions are म्हणल्यार जो पर्यंत all citizens across political affiliations come together for Margaon, development will be a problem. Okay. कित्याक वेदर इट इज विच एवर सायड. आतां बीजेपी जर प्रेझेंट करता काँग्रेस अपोज करता, फाल्यां काँग्रेस प्रेझेंट करतली बीजेपी अपोज करतली. हातून फक्त लॉस जाता तो सिटीजनाचो कित्याक पॉलिटिशियन इनवॉल्ड. आशिश, एक आमच्या हातूंत भितर आसा की तूं म्हणटा आसा वॉर्ड डेव्हलपमेंट कमिटीज पण आसपाक जाय ज्यो कोण करनात. एब्सोल्युटली करनात ते करपाक जाय. तातूंत भितर तुजें मेन म्हणटा तातूंत थोडे एक्सपर्टीज आसपाक जाय, थोडे मातशे ते गांव जाण जाल्ले आसपाक जाय. आसात न्हय आमचे कडेन आर्किटेक्ट आसा सगळे आसात पूण ते कॉन्ट्रिब्युशन ना करप म्हणजे खंयचेच म्हणजे मडगांवूच आतां दोश दिवन ना गोंयांत सगळे कडेन हें जाय. ज्या जाग्याचेर पीडीए आसात ताणी ही एक्चुअली पीडीए न्हय ते पिडाच. तूं नोट करून पळय ज्या जाग्याचेर पीडीए जे आसात न्हय जस्ट बिकॉज
पयलीं म्हणल्यार पीडीए जर तुवें जर तांचे हे पळयले काम करतात ते ड्राफ्ट्समॅन आर्किटेक्टाचे प्लॅन चॅक करतात ओके एन आर्किटेक्ट इतली वर्सां जाली ओगीच आसात हां म्हणल्यार कंपाऊंडर दोतोरान कंपाऊंडराची परमिशन घेवन प्रिस्क्रिप्शन दिवपा पडटा हांगा ओके हां सेकंडली सगळे जे असता ते पॉलिटिकल अपॉइंटीज असतात आता एसजीपीडीए पळया दाजी साळकार आसा अशेंच धरया दाजी आसा वास्कोचो वाय इज ही इंटरेस्टेड इन दिस प्लेस अशेंच म्हणटा हांव तो म्हणटालो प्लॅनिंग वेल्या मुरगांव पिढी आनीक आसा आनी एक आसा हय दाजी कॅन बी अकोमोडेटेड देर एक्झॅक्टली नो यू नीड समवन फ्रॉम मारगांव न्ही सो दॅट पीपल कॅन पॉइंट फिंगर्स एट दॅट गाय आता कावन्सिलर जर म्हणले फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टॅक्ट आता फुडें इलेक्शन येवपा आसा आता फुडली वर्सा ईच कावन्सिलर शूड बी मेड टू टेल की बाबा हो तुजो वॉर्ड न्ही वॉट इज युअर प्लॅन अबाउट द वॉर्ड भुरग्यांची जागा खेळपाची जागा खंय आसतली सिनियराची खंय आसतली जे ओपन स्पेस आसा कितले आसा तुजी प्लॅन कितें आसा त्या ओपन स्पेसाचेर बिकॉज इट इज ऑल इंडिविज्युअल दो सपोर्टेड बाय पार्टी इट इज स्टील इंडिविज्युअल सो विदाउट दिस डिबेट अँड प्लॅन लोकांकूय कळपाना की बाबा खंयचो बरो तो ओके सो आता एक म्हणटा ते आता आमी एक चर्चा एंड अप जर मडगांवा खातीर बरो जर हो जावपाक जाय प्लॅन जावपाक जाय तर तुका कितें अपेक्षा आसा कितें जावपाक जाय त्या प्लॅना भितर येवपाक जाय आनीक तो कसो आसचो हो प्लॅन ओके पयलीं म्हणल्यार जर जो प्रश्न तुवें विचारलो म्हाका दिसता पयलीं म्हणल्यार जो कन्सल्टंट आसता न्ही तो गोंयकार आसता ओके कित्याक त्याच प्रेझेंटेशनान आतां ते व्हडले ते करून दाखयल्ले पळय दे वॉज एक कंपनी आशिल्ली जे डॉन बॉस्को फायरान हें आसात म्हणल्यार एस्टॅब्लिश्ड आसा स्पेशल क्राफ्ट दिसता ते जे कितें दाखयतालो न्ही विच वॉज मच बेटर देन वॉट दोज पीपल वर शोईंग म्हणल्यार विदाउट बिंग अ पार्ट हाजो अर्थ जालो एन तांचे कडेन जेन्ना हांव चर्चा करतालो तांणी मेन्शन केलें दे आर द फर्स्ट इन इंडिया वॉट एवर हाजो अर्थ कितें जालो की गोंयकार आसात सक्षम हें सगळें काम करपाक ओके आनी जेन्ना आतां जेन्ना ज्या जाग्याचो जो सिटीजन आसता तोच रिस्पॉन्सिबल जाता इट इज द बेस्ट सो फर्स्ट आपुलकी आसा बिकॉज ही वॉन्ट्स टू प्रूव समथींग आपल्याच लोकां कडेन तांचे कितें आशिल्लें की ग्राउंड ट्रुथींग आसपाक जाय आतां होच रस्तो जाय वयल्यान सकल कितलो वायट आसा कोणाचें घर सायडीन आसा खंयची बिल्डींग आसा कितली फ्लोराची बिल्डींग आसा पार्किंग खंय जाता ऑल दीस थिंग्स हॅव टू बी टेकन आमचे हरिमंदीर तूं म्हणल्यार पयलींचें हरिमंदीर तूं जर हांगा आमच्या गार्डना कडेन येवपाक थंय तूं डेव्हलपमेंट जाल्यार करतलो कसो इतलो बारीक आसता म्हणजे तूं म्हणटा अशें जर करतलो जाल्यार एक सगळी हाची आमच्या दुकानाची हे चाळूच म्हणून उडोवची पडटली हय मागीर हेरिटेजान रावपाना सो इट इज अ बॅलन्स आतां तूं मडगांव मार्केट अशेंच धरया मडगांव वी आर डिस्कसींग ऑन मडगांव मार्केट जर पार्किंग फेसिलिटी जर आयिल्ली यू कुड हॅव मेड दॅट होल थिंग अप टू 8 o'clock गाड्यांची जे कोणाचे सामान बी येता ते 8 to 1 no transport things moving around the market 1 to 4 ओपन आणि मागीर परत क्लोज टील 8 o'clock ताजी मागीर तुमी सगळें काम करा पार्किंग करपाचे दोन्ही एक वयर बोरकारा सायडीन नाजाल्यार ओल्ड फिश मार्केट दॅट इज मोर दॅन इनफ न्ही लोक चलतले बट इन दॅट होल कन्फ्युजन मारगांव इज टोटली क्लॉग्ड आनी सेपरेट आनी स्पेशली म्हणपाक गेल्यार सीवरेज सिस्टम इज बॅड जर म्युनिसिपालिटी कडेन रावलो आनी इट्स बीन इयर्स सगळे वास मारता प्लस अजून आमचे कडेन सिवरेज सिस्टम ना आनीक लोकांक हे घेतलें ना म्हणून कितें ताजी कनेक्शन घेवंक ना म्हणून आमच्या आमकां खबर आसा की कॉमन ज्या मनशांनी कनेक्शन घेतिल्लें एक टायमाचेर सगळे तांचे घरान आयिल्ले सो देन दे हॅड टू शिफ्ट बॅक टू सिवेज टँक आणि एक एस्पेक्ट आशिल्लो रिवर साल सी इट इज एट द एंड ऑफ द डे रिवर साल वॉज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रिवर इट्स अ लायफलायन ऑफ आमचे टोटल साश्टीतली used to be whatever today it is a sewage nala so things it has आणि सगळ्या काय जो आमचे 10 पोल्युटेड जर हे आसात ऑटोबॉडीज आसात तातूंत भितर साळे एक्झॅक्टली सो आमी डेव्हलपमेंट आमचे कांयच जालें ना तांणी रेफरन्स जे दिला न्हय 1961 आनी हांवें थंय स्टेटमेंटूय केल्लो 1961 seems to be much better than 2025 ओके and that is the irony मडगांव म्हणटा तूं फ्रॉम द बेड टू वर्स्ट exactly या हाजेर पावला and to be blamed are the PDA and the municipality why I will not say the MLAs कोणी आसनी
is that those actually technically MLAs are meant to legislate. सारकें. So जेन्ना दोन सगळे कंट्रोल करू आणि they become de facto members on PDA. So in that त्या हातून तांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली ती जाग्याचेर उरपाची जे तांणी केलो ना. बिल्डिंगे बांदून दिल्या बट सस्टेनन्स थोडे तर हातूंत भितर तूं जर PDAक जर पळयलें जाल्यार तुका कळटलें की ह्या जे आमचे बिल्डिंगेचे FIR इतलो कुशींतले बिल्डिंगेचो FIR 3 पटीन वाडिल्लो आसा. कित्याक थंय तें जे आउटलायन डेव्हलपमेंट प्लॅन जो आशिल्लो इट वॉज नथींग टू डू विथ पेंटिंग. इट इज टू गिव ब्रॉडर आणि कॉम्प्रिहेन्सिव्ह डेव्हलपमेंट प्लॅनाचेर मागीर सांगपाचें की FIR. सो आशिश तुमी कन्क्लूड करता आसतना आतां अशें धरया की होच प्लॅन एक थापलो हाडून मडगांवकारांनी आनी मडगांवकारांनी करचें कितें आनी कितें करपाक. हांव तुका एक सांगपाक सोदतां. पयलीं म्हणल्यार ह्या प्लॅनाचे जे एज फार एज आय अंडरस्टँड हो प्लॅन तांकां फुडें व्हरपाचो ना. दिस इज समथींग कॉल्ड पयलीं 2009 बी तेन्ना म्हाका JNN URM स्कीम आशिल्ली. सो हाव इट फंक्शन्स इज अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्ट्री हॅज सर्टन ऑब्लिगेशन्स टुवर्ड्स रिन्युएबल अर्बन डेव्हलपमेंट. जाल्यार तांणी ती स्कीम काडिल्ली वेरीन हे DPR करताले. कन्सल्टंट्स आर अपॉइंटेड DPR करतात. तेन्ना एज फार एज आय अंडरस्टँड देअर कन्सल्टन्सी फीज वर 5 to 8%. एकदा DPR केलो आनी दिलो अप्रूव्ड बाय हुएवर वॉज देअर दे यूज्ड टू गेट 3.5%. ओके. आयच्या दिसा तुका क्लियरली तांणी सांगला की जो कॉस्ट आसा प्रोजेक्ट कॉस्ट इज 120 crores. कॅल्क्युलेट ओनली 3.5% ऑन दॅट. इट विल गेले फावटी कोणी तरी म्हणले की 40 लाख 45 lakhs काय कितें दिल्ली ताचे निकाल काय जालो ना म्हणून. This time it will be 3.5 crores or 4 crores. Okay. It will go back. Okay. They'll get paid. They'll share the booty, and we are back to square one. This is just मडगांवकाराच्या दोळ्याक उदक लावपाचो हो सगळो प्रकार. नाही, but and adding, I will say that here urban development ministry is directly involved. हे जे आसात न्हय मीटिंग कन्वीन केल्ली म्युनिसिपालिटीन टेक ओव्हर केली चीफ आमगे चेअरपर्सन. सो दॅट अंडरस्टँडिंग आय डिड नॉट अंडरस्टँड. ओके. सो एक आतां ताका लागून म्हणटा तुका हांव आतां इलेक्शन जावपाचें आसात म्युनिसिपालिटीची. मडगांव कितें तरी सारकें जावपाक जाय प्रत्येक मडगांवकाराक दिसता. सो मडगांव सारकें जातलो जाल्यार आतां स्पेशली जेन्ना इलेक्शन येता म्युनिसिपालिटीचें मडगांवकारांनी कशें विजिलंट रावपाक जाय कशें काम करपाक जाय. आतां एज फार एज दीस इलेक्शन कन्सर्न हांवें जे पयलीं म्हणिल्लें पळय कावन्सिलर हॅज टू बी हेल्ड अकाउंटेबल. फर्स्ट पॉयंट ऑफ कॉन्टॅक्ट. तूं जेन्ना वोट मागपा येतलो आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट युअर एफिलिएशन. तूं म्हज्या वॉर्डा खातीर कितें करतलो. वॉट इज युअर प्लॅन. आनी ह्या प्लॅना खातीर तुगे म्हणल्यार वॉट आर द अवेलेबल रिसोर्सीस. कितें अशें जावपा जायना की हांव परत तसलोच प्लॅन दाखयत म्हजे कडेन काय आय डोंट नो द सोर्स ऑफ हाव इट विल बी अकम्प्लिश्ड. सो इट हॅज टू स्टार्ट अ चेन ऑफ इव्हेंट्स. ताजे 1 वर्स फुडें वचून MLA इलेक्शन आसा. आज दी MLA द सेम क्वेश्चन की वॉज अ प्लॅन कावन्सिलरान दाखयल्लो आज ए डेव्हलपमेंट कितलें जाला बिकॉज द कम्युनिकेशन बिटवीन म्युनिसिपॅलिटी लोकल बॉडीज अँड द गव्हर्नमेंट इज द MLA. सो तुवें कितले म्हणून फंड्स हे केले एलोकेट करून घेतल्या. सो इट हॅज टू गो स्टेप बाय स्टेप. सो आतां आमकां मडगांव जर भासयतले जाल्यार मडगांवकारांनीच फुडें येवपाक जाय. हय एब्सोल्युटली. अँड नॉट ओन्ली मडगांवकार दर गोंयकारांक फुडें येवपाक जाय. प्रत्येक आपल्यालो गांव वता जाल्यार ज्या सिटीजनान फुडें येवपाक जाय. सो म्हाका दिसता ह्याच हाजेर आमी ही हांगा चर्चा थांबयता. एक म्हणटा ते आमी ह्याच माध्यमांतल्यान आमच्या गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान कितलेच हे मडगांवची ही दुखणी लोकां मुखार हाडपाचे प्रयत्न जाल्यात केल्यात. आनीक एक फाटीं आमी मडगांव जेन्ना बुडटाले तेन्ना बुडटा मडगांव म्हणून आमी एक प्रोग्राम केल्लो गोमंतक टीव्हीन आनी ताजे ताका क्रिटिसिजमूय जाल्लें की आमी बुडयतात काय म्हणून. सो म्हाका दिसता की तुमी बुडना जाल्यार बसून तें बुडटा तें सारकें करपाचें काम तुमचें तें जायना. एक्झॅक्टली. सो म्हाका दिसता की आतां हांकां जर असले हे जर मडगांवचे जर प्रश्न जाग्यार हाडपाक जाय मडगांवचेच न्ही आशिशान म्हणटा तशें सगळे गोंयचे जर प्रश्न हाडपाक जाय सगळ्या नागरिकांनी फुडें येवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की नागरिकाक प्रत्येकाक आपल्या गांवचो मोग आसतलो आनीक ताजे खातीर प्रत्येक जाण फुडें येतलो अशी आमी आशा धरया. आनीक
ही चर्चा थांबवूया. तूं वेळात वेळ काडून आयला ताका लागून देव बरें Thank you करूं. so much. आनी आमचे सगळे पळोवपी आहात तांकांय देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.